नॉर्मली जेन्ना तितल्या एक्टरांक किंवा डायरेक्टरांक मेळ्ळा तेंची कम्युनिकेशन स्किल वेगळीच आसता. सिंपल भाशेन उलयतात किंवा एक लोकांक आपलेपण करून ओडून घेतात रोखडेच. हे एक्चुअली कशे तुमी डेव्हलप करतात? डेव्हलप अशें ना करचें पडटा एक्टराक हं, डायरेक्टराक एक्टराची मायंडसेट तयार करचो. प्रत्येक आतां सपोज 10 जाणांचो सेट आसा. हं, एक नाटक करता आनी 10 जाणांच्या भितून ते 10 जाणांची मायंडसेट एका लेव्हलाचेर नासता. हं, तांकां स्विच ऑन स्विच ऑफ करचें पडटा. थोड्यांक नाटक म्हळ्यार चल हें नाटक आमकां करपाक जाय, हो रोल हं, करपाक जाय. थोडे जाण एकदां रिहर्सलीक अशे येता मायंडसेटान की खंयच्या तरी घराचें टेन्शन आसता आनी कितें आसता. त्या टायमार कम्युनिकेशन स्कील करून तांकां त्या जाग्या वरसून ऑफ करून हं. ह्या जाग्यार ऑन करपाची म्हाका दिसता डायरेक्टराची अत्यंत गरज आसा. ओके. म्हणजे डायरेक्टरा बरोबर तो काउन्सिलर आसप खूप गरजेचो आसा. खूब खूब गरज आसा. म्हाका खबर आहा तुका हां, कौशल्यचे मायंडसेट हां. कितें आहा. तुका तरी डिस्टर्ब आसा हं, जाल्यार कित्याक डिस्टर्ब आसा? हें न सोदता तो त्या डिस्टर्बासून ताका ऑफ करून म्हाज्या हितून हं, रिहर्सल झोनान हाडपाचें काम प्रत्येक डायरेक्टरान जें आसता अशें म्हाका दिसता. ओके. आतां बाकीचे हं, डायरेक्टर व्ह्यूज म्हाका खबर ना, पूण म्हाका तर दिसता की त्या रुमान रिहर्सल रुमान येयलो की हं, तो म्हाजो मनीस जावपाक जाय आनी हांव तेजो मनीस जावपाक जाय. तेजे कडल्यान म्हाका हं. प्रोडक्शनाचें काम करून घेवपाक जाय.